विश्वजीत राणेन लास्ट टायम सांगलेले की मुंबई हे कन्स्ट्रक्शन जाता कोणाचे ऑब्जेक्शन आसना बऱ्या वेळान जाता तर तुका जर हे आहा न्हू जाल्यार तुवें मुंबयत वचून रावूंक जाय गोंय तुवें हांगा मुंबय भायर करूंक जायना भायर आसा पळय तेंच्या गांवांनी आसा म्हणून ते इटोन हांगा येता आमचो गांव पिड्ड्यार करपाक गोंयांत कारापूर हांगा जावपाच्या लोधा प्रोजेक्टाचेर लोकांनी आवाज उखल्लेलो आसा. थंयचे थळावी म्हणटा की तांकां इन्फॉर्म करनासतना ह्या मेगा प्रोजेक्टाचें काम सुरू केल्लें. सुमारे 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ह्या प्रोजेक्टाच्या कामाक वयता, ज्या कारणान परिसराक आनी गावाक नुकसान जातलें अशेंय ते म्हणटा. पळोवयात विस्तारान. तुमकां कितें दिसता ह्या प्रोजेक्टान ह्या गावाक कितें नुकसान जातलें? हो प्रोजेक्ट हांगा येत जाल्यार गावाक अख्ख्या गोंयांक नुकसान जातले, गावांक जातले ते जातले. येदो व्हडलो प्रोजेक्ट 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जागेचेर जागो घेवन ते प्रोजेक्ट बांदता. तितून स्विमींग पूल येता, बीच येता आर्टिफिशियल, कॅसिनो येता तितून. नाका नाका जाल्ले सगळे गांवान ना तसले फॅसिलिटीज ते घेवन येता गांवान. मागीर गांवांतली भुरग्यांची कितें हालत जातली फुडें हो प्रोजेक्ट जर हांगा येत जाल्यार आमच्या गांवची भुरगीं फुडली आमी एक आतां जाणटी जालीं पूण आमची फुडली पिढी आसा पळय ती भुरगीं तेंची कितें हालत जातली. तांकां आतां काजी सुद्दां पळोवंक मेळचें ना. फुडें भुरगीं विचारतली काजी कितें, काण्णाचून ना कितें, तेंच्यांनी केन्ना पळोवंकूच ना आसतली. गांव म्हणजे तांकां कळचोच ना, ते एक व्हडली सिटी जावन पडटली जशें भायर आसा पळय तेंच्या गांवांनी आसा म्हणून ते इटोन हांगा येता आमचो गांव पिड्ड्यार करपाक. तुमकां ह्या प्लॅना बद्दल ह्या प्रोजेक्टा बद्दल पयलीं इन्फॉर्म केल्लें काय तुमकां अचानक कळ्ळां की असो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा? आमकां अचानक कळ्ळें. ह्या बद्दल आमकां कितें इन्फॉर्म करूंक नासलें. जेन्ना ह्यो प्रोजेक्ट वयर स्टार्ट जालो आनी सकयल देंवते पावन आमच्या हांगासून नजर जेन्ना पडोंक लागली तेन्ना आमकां कळोंक लागलें. पयलीं खबर अशें म्हणजे सगळो आवाज येतालो घडा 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 रातभर ऑल नायट तें काम चालू आसतालें रातचें सदांच उठून. मागीर आमकां जेन्ना सकयल अशें येयलें आनी आमच्या हांगासून दिसपाक लागलें तेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगा वयर कितें तरी चालू आसा म्हणून. मागीर आमचे सगळे लोक एक जाले आनी आमकां सांगलें हांगासर व्हडलो प्रोजेक्ट येवपाचो आहा. तेन्ना आमी थंय वचून पळोवन येयलीं जाल्यार आमचे सगळे वाटो बिटो बंद केल्ले आसले. मागीर आमी वयर गेलीं पळोवपाक. वयरसून पळयल्यार सगळें बंद आसा आनी सगळें मारून झाडां बिडां सगळें सपाट करून थेयल्लें आसा. म्हणून आमी सगळे मागीर लोक गांवचे एक जाले, भायर सरले आनी गांवां वचून मिटिंगे घेतले की आमकां हो प्रोजेक्ट नाका. मागीर कळ्ळें आमकां हांगा येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता दिल्लीकार येवपाचो आमच्या गांवाक इतलो हेजो धोका आसा. आतां तर आमकां सद्या लायट ना, उदीक आतां 4 दीस जाले कंटिन्यू आमकां उदक ना. रात जाली एवरीडे रातची आमकां लायट नासता आनी लोदाक थंय काम चालू आसता. थंय सदांच लायट आसता आनी आमकां हांगासर लायट ना, उदक ना, कांय ना. तुम्ही बार्देसच्यान हांगा आयल्या ह्या गांवच्या लोकांक सपोर्ट करपाक. तुमकां ह्या प्रोजेक्टाचेर कितें म्हणणें आसा तुमचें? प्रोजेक्ट म्हणजे हे जो गांव आहा पळय आतां हिल्स आहा ते टेनंटेड प्रॉपर्टीज आसले थंय काजू लायताले मागीर शेती करताले ते हे गांवच्या लोकांचे आहले लँड्स. बट ते लँड्स आयज आहा ते टेनंटेड प्रॉपर्टी आसली तिवूय लोदाक विकले म्हणटा. सो हे फर्स्ट प्रेफरन्स कितें आहा आतां म्हणजे इम्पॉर्टंट कितें आहा जे गांवची आतां रानां आहा डोंगरां आहा पळय ही प्रिजर्व करून दवरपाची गरज आहा. सगळेच कडेन जर आयज कन्स्ट्रक्शन्सूच येयले जाल्यार हे मुंबय जातले. जशें विश्वजीत राणेन लास्ट टायम सांगलेले की मुंबय हे कन्स्ट्रक्शन जाता कोणाचे ऑब्जेक्शन आसना बऱ्या वेळान जाता तर तुका जर हे आहा न्हू जाल्यार तुवें मुंबयत वचून रावूंक जाय. गोंय तुवें हांगा मुंबय भायर करूंक जायना. हे जे गांवचे लोक आहा पळय एवरी गांवान वचत जाल्यार सगळ्याच लोकांक प्रोजेक्ट्स नाका म्हणटा. हे जे डिस्ट्रक्शन जाता ते नाका म्हणटा. हे जी रानां डोंगरां कापता पळय ती स्टॉप करा म्हणटा. आयज जे धाकटे धाकटे भुरगे आहा पळय आयज भुरगे स्कुलाचे भुरगे येयल्ले आहा की तांकां पासून आयज कळटा की आमचे फुडले जनरेशन हे डॅमेज जातले म्हणून आनी तांकां सफर जातले म्हणून ते. सो ते आयज भायर सरलेले आहा. तरी हे हांव म्हणटा गोवोरमेंटाक कित्याक कळना, कित्या खातीर हे करपाक सोदता तुमी आख्खे गोंयभर तुमी कवर करपाक सोदता. आयज आमी येयला हांगा कित्याक सपोर्टाक येयला की आनी मागता हांव की बाकीच्या गोंयच्या लोकांनी सगळे विलेजींचे जे कोण आहा पळय तेंच्यांनी आयज कारापूर गांवांत येवचें आनी सपोर्ट करचें. म्हजें नांव उज्वला कवळेकर. हांव हांगासरले पंच आसा. सगळ्यात व्हडली आमची ही कारापूर पंचायत आसा. 11 वॉर्डांची पंचायत आमची आनी हे 7 जाणांनी एकठांय रावन ह्या येद्या व्हडल्या लोधा प्रोजेक्टाक परमिशन दिल्ली आसा, NOC दिल्ली आसा. म्हणून आमी हांव तिंकां विचारूंक सोदता हो गांव तिंकां लागना. हो गांव हो सगळ्यांचो आसा. हो जे 11 मेंबर आसा पळय न्हू तो सगळ्यांक हे जे कितें चल्लां पळय वयर न्हू ते सगळ्यांक आमकां लागता हांगासर. हो धोका हो सगळ्यांकूच आसा पूण हेंच्यांनी हे करना आसतना ही NOC दिल्ली आसा. हेजेर ग्रामसभा सुद्दां जाल्ली. ह्या विशयाचेर जे लोक पळय हांगासर ते ग्रामसभेक विशय मांडूंक येयल्ले पळय न्हू तिंकां सुद्दां बंद करून उडयले. भरपूर पुलीस हाडलेले सगळे हाडून हो विशय थंयचे थंय दामून दवरलो. पूण ह्या देवीन आमकां परत जागृत केले की सगळ्यांना उठाक आनी हो प्रोजेक्ट बंद कर
दोतोराक करून सुद्धा हे कांयच चेंजीस जावना ह्या प्रोजेक्टाचेर, जाल्यार तुमचे नेक्स्ट मूव कितें आसतलो? तुम्ही आता जसं विचारलेलें प्रोटेस्ट करून सुद्धा काही चेंजीस जावना जाल्यार प्रोटेस्ट कंटिन्यू उरतलो आनी जी प्रोटेस्टाची इंटेन्सिटी आहा पळय, तीव्रता ती वाडत वयतली. आता हो पिसफूल प्रोटेस्ट आसा, सरकाराक जर तेजी इंटेन्सिटी वाडोवंक जाय तें गव्हर्मेंटाचें डिसिजन. अजुनूय आमी सरकाराक ऑपॉर्च्युनिटी दिता की अजून तुम्ही इन्व्हायरमेंटल इम्पॅक्ट एसेसमेंट रिपोर्ट करिनासतना जो प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिला तो रोल बॅक करचो. ती लोक हांगासर डेव्हलपमेंटाच्या विरोधान ना, डेव्हलपमेंट डिले जालें जाता पूण तो चुकीच्या पद्दतीन जावंक जायना आनी हे गांवच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आसा. सगळं वेजिटेशन पळय, मेडिसिनल प्लांट्स आसा हांगासर, ओवरऑल इकॉलॉजिकल बॅलन्स गांवचो सांबाळून जर डेव्हलपमेंट जाता न्ही जाल्यार प्रत्येकाक जाय. पूण हांगा लोकांक दिसता की खंय ना खंय तेंचो कन्सेंट घेयनासतना एक तर्फी हो डिसिजन घेतला आनी जशें सिद्धून सांगलें की आयज फायलेल्या आनी आयज सांजची रोखडीच NOC प्रोविजन दिल्या, ही चुकीची गजाल आसा. अशे जर पद्दतीन प्रोजेक्ट दिवपाक लागले गोंयान जाल्यार गोंय उरचें ना. पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.